expectation for me to stay in Mumbai before, and I've learned that the Indian people are very friendly, so I'm excited to visit Goa today. I'm very excited. Happy to go to Goa. I'm looking forward to come to Goa. What do you like to see on Goa? The temples, the old Portuguese houses, and meet nice people from Goa. See some temples, maybe a nice beach. I'm looking forward very much. How much excited to coming? How much excited you are in coming to Goa? Very, very, very. Maybe it's even better than in Mumbai yesterday. Yeah. Probably. Sure. I'm very, very happy to be here because I love this country. It's hot, the weather is nice, all the people are really, really friendly, and the food is so good. You see? I need to see people. I am here just to see people. I will not visit something else. I need to see people and eat. If it's possible, to swim. But my priority are the people from Goa. Thank you. The atmosphere is like in Cuba, so we are like brothers. आज आमची सीझनाची पहिली इंटरनॅशनल क्रूज वेसल आयिल्ली आसा. ही वेसल पोर्तुगालच्यान आयल्या. पॉयंट ऑफ ओरिजीन पोर्तुगाल आसा. नांव आसा वास्को दा गामा. ह्या वेसलान एकूण 590 पॅसेंजर आसात आनी 416 क्रू मेंबर्स आसात. ही वेसल फुडलो जो आसा तो कोचीन आसा. सद्या ती इंडियन पोर्ट मुंबयच्यान आयिल्ली आसा. ह्या वेसलींतले आतां पॅसेंजर सगळे हांगा देंवन टूर ऑपरेटरान जसो टूर प्लॅन केला त्या प्रमाणे संपूर्ण गोंयान ती भोंवतली आनी त्या उपरांत सांजची रातची 23:55 आवर्स ती हांगच्यान सेल जातली. कितके एक्सपेक्टेड आशी आउट टूर्स तशे? टोटल बसीस 25 आसात. ह्या सिजनान टोटल आमचे डॉमेस्टीक आनी फॉरेन धरले जाल्यार टोटल एकूण आतां पर्यंत जे इन्फॉर्मेशन आसा डेटा अवेलेबल आसा त्या हिसपान 44 शेड्यूल्ड आसात अप टू जून 2025. शिप्स येतात ते वेलकम करपाक तुमी अरेंजमेंट करतात कशें? ते अरेंजमेंट आसा ते MBA इन कोऑर्डिनेशन विथ आमचे गोवा टुरिजम आसा तेंचे सौजन्यान तेंची टीम आसता गोवा टुरिजमाची आनी तेंचे ऑपरेशनान आमी हांगा तेंचे वेलकम जाता. जी वास्को दा गामा आमच्या फाटल्यान आसा तेच्या बरोबर आनी एक वेसल येयलेली आसा एम्प्रेस म्हणून जी डॉमेस्टीक वेसल आसा तितून अरावंड 1400 पॅसेंजर्स आसा आनी अरावंड 600 क्रू आसा. सो अलॉंग विथ ही शीप आनी ती शीप मेळून तांकां एक ट्रेडिशनल वेलकम दवरला आमच्या गोवा टुरिजम डिपार्टमेंटान. प्लस तेंच्यो टूर्स जे आसा पळय शेड्यूल्ड आसा ते फूल गोवा भर भोंवतले आयज आनी कितें गोवाचे आमचे जे कितें नॅचरल सौंदर्य आसा बिचीज आसा टेम्पल्स आसा ते पळयतले आनी परतो एक बरो एक्सपिरियन्स घेवन हे शिपार आयज रातचे परते वयतले.